आयज गोवा युनायटेड वर्कमॅनाच्या आयज एक सेल बारीकशें सेलिब्रेशन जालें आनी आयच्या इंटरनॅशनल वर्कर्स डेया दिसाक सगल्या वर्करांक आयज परबी परबी दिता. आनी तशेंच आयज सरकाराक सांगपाक सोदता की चार लेबर कोड जे तुमी कोवीड टायमाचेर गडबडीन पळय हाडला ते हाडचे न्हू म्हूण आमी सरकाराक मागता, कित्याक हे जे 29 लेबर लॉज पळय आसा ते डायल्यूट जावन हो चार लेबर कोड येता आनी ह्या लेबर कोडान लेब जे लेबरांक जो रायट, जो हक जो आसा, जो युनियनाचो हक जो आसा, तो सगलो हितून डायल्यूट जातलो. तशेंच आमी मागता गोंयच्या सरकाराक की मिनिमम वेजीस जे 50% तरी वाडोवचे म्हणून, कित्याक आयज स्टँडर्ड ऑफ लिव्हींग पळय आसा गोंयान हें वाडलेलें आसा, म्हारगाय रूफ टॉपार पावलेलें आसा. सो आमी मागता लेबर डिपार्टमेंट सरकाराक जे मिनिमम वेजीस वाडोवचे म्हणून. आनी तशेंच करून आमी आयज एक गंभीर प्रश्न सरकारा मुखार सांगपाक सोदता की आयज फॉरेनर, जे फॉरेनर पळय आसा ते गोंयान येवन आनी थोडे इंडस्ट्रीज गोंयभर हेंकां इलिगली एम्प्लॉय करता. आतां एक क्वेश्चन येता की हे फॉरेनर कशे गोंयान येता आनी कशे इलिगली ह्या इंडस्ट्रीन काम करता? हिंगा लेबर डिपार्टमेंट कितें करता? हिंगा होम डिपार्टमेंट कितें करता? सो आमी सरकाराक सांगपाक सोदता आनी मागणें करता की ताबडतोब होम मिनिस्टरान एसआयटी प्रोब हेजेर करचें आनी लेबर डिपार्टमेंट जी न्हिदलेली पळय आहा ती वचोन सगल्या इंडस्ट्रीक इन्क्वायरी करून जे जे हे लोक, फॉरेनर लोक हे एम्प्लॉय करता, खंयच्या एस्टेब्लिशन आसूं, इंडस्ट्रियल एस्टेटान आसूं या प्रायवेट एस्टेब्लिशमेंटान आसूं, हेंचे सगळ्याचे लायसन्स पयले कॅन्सील करपाक हांव हे लेबर डिपार्टमेंटान मागता. आनी तशेंच करून जे अनएम्प्लॉयमेंट इतली गोंयान पळय वाडलेले आसा, म्हाका दिसता ह्या कारणा खातीर, कित्याक हे सगळे इलिगल फॉरेनर हे गोंयान येवन आमचे हे जॉब घेता आनी आमी लोकल्स भायर पडलेले आसा. आनी जात आनी जे इंडस्ट्रियल एस्टेटीन आमी पळयलेले आसा की भायले लोक ऑलमोस्ट 90% एम्प्लॉयमेंट जाता, लोकल्सांक कांय एम्प्लॉयमेंट मेळना. सो तशेंच सरकाराक मागपाक सोदता की एक लेजिस्लेशन हाडचें की मिनिमम 50% जरी जॉब रिजर्वेशन लोकल्सांक दिवचें म्हणून हांव हे सरकाराक मागता. आनी हे मे डेयाक आमचे वर्कराचे डिमांड सरकार आयकतले म्हणून आमकां एक एक आशा आसा.